Deputy CM and Archaeology Minister Chandrakant Kavlekar Tuesday visited Born Jesus Basilica and assured to ask for central funds to complete the basilica works on priority. He said that the 73 lakh rupees contract initially went to an Aurangabad-based bidder who gave up the work as soon as lockdown started. The entire budget of ASI Goa is 1.5 crore rupees. Father Patricio Fernandez, rector of the basilica, said that the unseasonal rains had caused great damage to the rafters and the roof, and there was danger of the entire building being infested with termites. He also blamed the ASI of neglect and shoddy work in places. The Aurangabad-based ASI team, which does the anti-termite treatment, has also left Goa after the lockdown started. Now the work has been given to the local contractor and will be completed speedily, the local contractor stated. Visit kele old Goa. आज मी खऱ्या अर्थाने आता विजीट केल्ले कडेन सगळें आमकां फादरान सगळें नदरे हाडून दिल्ले आसा. खऱ्या अर्थानी जें काम पावसाचे पयलीं जावं जाय आसलें फास्ट, तें काही कारणा असो कमी स्लो जालें आनी जो कॉन्ट्रेक्टर आसा तो लॉकडावना खातीर थंय भायर उरलो आनी तें काम स्लो जाल्ले कारणान मदींच पर गूड फ्रायडे दिसा पावस झडलो आनी फादराकय एक हें भिरांत निर्माण जाली की अशेंच जर ते इनकम्प्लीट उरत जाल्यार बाकी सगळे लिकेज जावन बाकी सगळे जो आसा ते पेडी जातले आनी ताका लागून तेणी नदरी हाडून दिल्ली आसा. आयज आमचे ESI गोवा इन्चार्ज जे आसा हांगाचे ते तेकाय आपोवन घेतिल्लो आनी हे सेंट्रल गोवर्मेंटाचे अंडर येतात. जरी हांव आर्कोलॉजी मिनिस्टर आसलो जाल्यार सुद्दां आमकां स्टेट मॉन्युमेंट्स वेगळे आसात आनी सेंट्रलाचे एक वेगळे आसा आनी हें जें बाजिलिका जी आसा ती सेंट्रलाचे अंडर येता म्हणून ताका मुद्दा आपोवन घेतिल्लो आनी तेणी आतां थोडे सब कॉन्ट्रॅक्ट आनी कोणाकले दिवन जो गोंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर आमगेलो बाकीचे फुडाचें काम बी घेता तेजे ताका दिवन तो आतां कंप्लीट करपाचें हें केल्लें आसा तेणी आनी पावसाचे पयलीं तो कंप्लीट करता म्हणटा. पूण ह्या कामां बरोबरच आनी काही भरपूर अशें फादरा कडसान कोण चुकलें सांगप भरपूर आनीकय कामां आसात जीं जावपाक जाय. जें रिपेरींग काम जें आसा तें खूब म्हणजे इनकम्प्लीट आसा आनी तेंची म्हणणी प्रमाणे जे पयशाचो प्रोविजन जें आसा तें सेंट्रल गोवर्मेंटान कमी केल्लें आसा. इयरली तांकां बजेटाक प्रोविजन आसा 1.5 कोटी आनी 1.5 कोटींनी जेन्ना हे हांगा किंवां आख्खी गोंयभर जे सेंट्रला भितर येतात ते तांकां रिपेर करप ते तांकां शक्य जायना. ते तांचोय प्रश्न तो प्रॉब्लम तिणें आमी सांगिल्लो आसा आनी गोवा गोवर्मेंटाचे जे आमचे आर्कोलॉजीचे अंडर जे मॉन्युमेंट्स येतात ते वेगळे हे म्हणटो ESI सेंट्रला अंडर येतात. पूण आयज ह्यो एक हांवें फादराक म्हणलें सांगले आसा सेंट्रल मिनिस्टर जे आसात ते आमचे कॉमन आसात त्या मिनिस्टरा कडेन हो प्रपोजल हांगाची जो प्रॉब्लम आसा तो की हांगा इतले आमचो गोंयचो साहेब आसा आनी ताका लागून इतले भावीक लोक येतात जे 10-10 वर्सांनी जे हांगा प्रदर्शन आसता ते वेगळेच पूण ताचे भायर सुद्दां एवरीडे हांगा हजारान लोक येवपी आसतात जे भावीक आसात आनी इतले लोकांची येरादारी आसता आनी जे देवाचे प्लेस आसा ताका सगळेंच कसलेच कमतरता उरपाक जायना आनी हांवें म्हजो हे प्रयत्न आसतलो की जो सेंट्रल मिनिस्टर आसा त्या मिनिस्टरा कडेन पर्सनली मेळोन हांवें हो जो प्रॉब्लम हांगाचो आसा ते फादराक सुद्दां सांगला हांवें जे तेणी कॉरस्पॉन्डंट आज परत केला तेजो कॉपी म्हाका दिवन सांगल्या किंवा तेंचे गोंयचे हेड जे आसात ESI तेकाय सांगला हांवें तेंचो कॉरस्पॉन्डंट कितें दिला तो म्हाजे इंडिया की जेणेकरून हांव सेंट्रल मिनिस्टरा कडेन तेंचे नोकरी म्हाका हाडून दिवपाक जाय. आतां काम फास्ट चालू आसा. 2 दिसांनी म्हणून हातूंत एक सायड म्हणून हातूंत ताणें GI शिटांनी काबर केलेली आसा आनी दुसरी सायड आनीक 2 दीस लागतले. पूण म्हाका थोडी भिरांत आसता कित्याक केन्नाय केन्नाय पावस मांडटा आनी ती परत पास येत जाल्यार म्हाका मातशी भिरांत. पूण म्हाका दिसता तें जातलें आं तें जातलें. पूण पयलो पावस पडलो की ना हे 2 पावस जे पडलेले आहा ते एकदम वायट कित्याक तातूंत खारसाण आसा त्या उदकान आनी ती खारसाणीक लागून तें लांकूड ते खिळे आनी ती वणत ती वणत मातयेची म्हणून ताका एकदम डॅमेज जातले. आतां तांकां तें पडोंक ना तें आमकां पडलेलें आहा कित्याक हें आमचें म्हणून आनी हें तांचे मनांतच ना ते फकत पळयतात कोणाक टेंडर दिवपाची तो लोवस्ट बिडर सरान सांगला ते प्रमाणे आनी मागीर तें काम अदुफ्रें जाता आनी तुमी पळयले इतले तुमचो सगळें अदुफ्रें काम जालेलें आहा म्हणटच मागीर तें काम जाल्या उपरांत आमकां एक ही जाय तें सारकें जालेलें आहा की जावंक ना आनी तें सगळें आमी फुड्यान लोकांक सांगपाचें हे पळय हे भशेन मनशांनी काम केल्लें आहा
पोस्ट जाणून टेंडर घेतलेलो आता मेरेन फादरचे कामां झाल्या ते कामां तुम्ही सॅटिस्फाईड आहात आता मेरेन कामां आता बाकीची जी कामां आहात ती सारखीच ना तुम्ही हिंचोरी पैसे दिल्यार हांव तुमकां सगळें दाखयता कितें कितें सारकें ना तुमी एक डिस्कशन म्हणलें आतां डेप्युटी सीएमओ फुड्यान घातलें की थोडे काम पण गव्हर्मेंटाच्या हातीन दिवचे किंवा ए एस आय आसा जाल्यार जायना तुम्ही कशें पळयता ना हांवें सराक सांगलां कित्याक तांचे एक्ट पळय आहा ते एक्टीन आमकां कांयच करूंक जायना करेक्ट तांचे लागीं जायना पयशे ना टेंडर तसले आसा ते एक जालें दुसरें म्हणजे आमकां ताची काळजी घेवंक जाय लोक म्हाका म्हणटा आमी कबूल आसा तुका मदत करपाक कसली म्हणे पयशांची जावं स्पेशलिस्टांची पूण हेंय आमकां करूंक जायना न्हू ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.